पोरसकडे पेडणे भिरांकूळ अपघातान गुजरातांतल्या एका ट्रक ड्रायव्हराक मरण आयले। माल ट्रक घेवन वचप्यान रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या घराक धपको दिल्ल्यान हो अपघात जालो। या अपघातान ट्रकाचो चुरो जाला। घरांत रावपी लोक सुरक्षीत आसात। कॅबिनांत आशिल्ल्या क्लिनराक दुखापत जाल्या। घर धनियाचे 5 लाखांचे लुकसाण जाले। दुचाकींचे लुकसाण जाला। पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट। पोरसकडे पेडण्या हांगासर आज सकाळीच एक बरो ॲक्सिडेंट जाल्लो आसा। एक व्हडली लॉरी जी टायल्स घेवन येताली, तेचो बॅलन्स गेलो, तो न्हिजलेलो काय देव जाणा, पण तांकां चॅक करपाची गरज आसा खरी। आनी तेंच्यांनी हे बरें तेंचे घर वाटायले, पण तेंची खूब डॅमेज केल्लेली आसा। आनी हो ह्या परिस्थितीन ट्रक सारको डॅमेज जाल्लो आसा। गाडयो ह्या हेचेर हायवेचेर कशें चलयता ते ह्या ॲक्सिडेंटान तुमकां कळटलें की हो ॲक्सिडंट इतलो जबरदस्त आसा की दैव संयोगान तेंचें घर वाचलें म्हण, नाजाल्यार केदो मोठो अनर्थ जावपाची हांगासर शक्यता आसलेली। हांगासर तेंच्यांनी बिचाऱ्यांनी गरिबांचें घर ह्या हायवे केल्या, पण तांकां प्रोटेक्शन अशें कांयच ना। तांकां प्रोटेक्शन खरी दिवपाची खरी गरज आसा। आता तेचे घराचे शटर 2 शॉप्स मोडलेले आसा, तेचे 2 गाडयो डॅमेज जाल्लेले आसा, तेचे घर डॅमेज जाल्लेले आसा। आनी हेणें सगळें हें उडयल्लें आसा तेचें की, आनी स्वताची परिस्थिती ह्या ट्रकान ही अशी करून घेतलेली आसा, म्हणजे केदो जबरदस्त धपको आसतलो तुम्ही पळोवंक शकता। कारण कॅबिन हे तेचें कांयच उरलेलें ना। आनी अशा परिस्थितीन हो गाडी अशें चलयता हायवेचेर आनी अशें ॲक्सिडंट जाता। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली।